Welcome back to In Goa's News. An unknown person recently broke the railing in Smart City area, creating a hazardous situation for the pedestrians. The vandalism, which involved dismantling of crucial safety barriers, has sparked concern over public safety and the integrity of urban infrastructure. Authorities are investigating the incident, urging the public to report any suspicious activity and remain vigilant to prevent similar occurrence. तर पळया कितले रिस्की हे क्रॉसिंग जो लोक हांगासून करता आनी तुमकां एक मेन मुद्दो हांगासून सांगता. हांगासर जे रेलिंग्स आहा ते कटिंग केलेले आसा. सो हे कोणी कटिंग केला ते खबर ना, बट हांगा आमी जायते कडेन पळयला हे जे रेलिंग्स हे हांगासून डेंजरसली क्रॉस करूंक जायना म्हणून हे केल्ले, कारण हांगासून गाडयो भरपूर फास्ट येता आनी दुसरे वाटेनसून बी गाडयो फास्ट येता. आमी तुमकां फुडें व्हरून दाखयता. हे जे रेलिंग्स जे हांगा घातलेले हे कोणी तरी मोडल्या आनी ते सायडीसून पळय लोक कशे क्रॉस करतात. डेंजरसली क्रॉस करता. एक्चुअली पयलीं अशें नाशिल्लें तांकां क्रॉस करपाक ते सायडीक दवरलेले, बट आतां पळोवं शकता रायट इन गोवाचेर हे रेलिंग कोणी तरी मोडल्या आनी बेंड करून हे सायडीक केल्या. बट हे पळय कशें कट केल्या ते हांगासून कट केल्या, दोनी सायडीक मोडल्या आनी हे सायडीकून ते सायडीक वचपाक जागो केला. अशेंच आमी बाकी सगळ्या कडेन पळयला, जशें न्यू पाटो ब्रिजा कडेन सुद्दां पळयला अशेंच रेलिंग मोडले. बट हे रेलिंग घालपाचो फायदो कितें हे अशें सगळ्या कडेन आमी विचारून तुमकां फायदो कितें काय म्हणून अशें सगळ्या कडेन अशें कट करीत जाले थंय फायदो कितें उरलो हेजो. हे कोणी तरी कट केला आपल्या फायद्या खातीर. सो हेचे कन्सर्न ऑथॉरिटीन एक्शन घेवची, कारण हे जर हांगासून कोण क्रॉस करतलो आनी दुसरे सायडीक तुमकां दाखयता कश्यो गाडयो आसता त्यो पळया अश्यो गाडयो आसता. सो हेज्या खातीर हे रेलिंग्स घातले हांगा कोणी क्रॉस करचे न्ही म्हणून, सो तेंकां ते सायडीसून क्रॉस करचे म्हणून. बट हे कोणी मोडला बेगीनचे बेगीन आयडेंटिफाय करचे कन्सर्न ऑथॉरिटीन आनी पळोवचे CCTV की हांगासर कोणी हे केल्या म्हणून. की हे लागू शकता कोणाक आनी हे पळय कशें बांदला ते तुमकां दाखयता. हे अशें बांदला की गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी कोणी मोडल्या आनी अशें बांदलेले आसा. अशेंच अपडेट आमी तुमकां घेवन येतले. पळयत रावात इन गोवा.